Good morning, कशा आहे तुम्ही सगळी. वेलकम बॅक टू माय चॅनल. जाय दिसान मेळटा तुमकां नियरली 6 दीस तरी जाले आसतले. पण एडसार कांय नासलोले कोरपा, ताका लागून व्हडलेशें कांय शूट केलें ना आनी खंय भायरूय गेलो ना. आनी तांकां दाखयता थंयसर भायर आहाय ते थंयसर हाय ते बसून. प्रिन्सन से हाय. प्रिन्सन आयज ना मुडार. पियर्सन से हाय. गुड मॉर्निंग से. सो तेगे ब्रेकफास्ट जालो आनी वच बाबागे हांवें दवरलो तो खाता थिंगा पिसीस करून दवरले. तो आपणे कोको मेलन चयता. सो च्या बी पीन जाल मुगेले आनी काल वचोन येयली आमी मिसा कित्याक पियेचो सकाळचो उठपा हें करता. सकाळ 7 वचोन येयली मिसा आनी म्हाका आयज प्रॉन्स आहलोली. सो हांवें म्हळें प्रॉन्सा एक म्हाका रेसिपी करूं जाय आसली. म्हगे सारकी फेवरेट ती. ओके. सो हांवें एक व्लॉगरागे चयलोले जॉयलट तेगे लायक तेगे चॅनला नांव DNG ब्लॉग्स तेगे चॅनला नांव. तेगे नांव जॉयलट. ओके. सो हांवें तेगे हेजी चोयलो ते आनी म्हाका सारकें आनी तेणें बरे भाशेन एक्सप्लेनूय बी केलें. सो म्हाका लायक जालें तेगेलें आनी आय वॉज सर्चींग फॉर दॅट रेसिपी. म्हाका मेळोन आहलोली म्हाका कोरपा जाय आहलोली. सो हांवें म्हळें हांव ट्राय कोत्तोलें कित्याक बाबाकूय लायक आमकांय लायक न्हू. सो चोया केश कोन जाता तें. ओके. सो हिंगा हेचे 1/2 किलो अशीं प्रॉन्स घेयली. बरी कट बी केलें. एशें कोन्न कट गायलें क्लीन केलें. सूत बूत आहलें सगलें काडलें आनी मागीर हांवें तेंकां सगलो तो मसालो लावपा तो लायलो आनी हांवें म्हळें मॅरिनेट कोरून दवरतोलें 1 hour अशें. मागीर म्हणटा मॅरिनेट जाता म्हळ्यार हांवें सकयल सगलो रोप आहलो तो हांवें सगलें गोड बी मारली आनी हांव वयर गेलें सगलें म्हळ्यार कबडांक घातोलें. आनी थिंगा उरता रोप मागीर घालूंकू पावना. घातो म्हणून मागीर दुसरो लोट रेडी जाता. सो हांवें म्हळ्यार हो पयलो वतोलें आनी बाब सकयल आसतलो वतो आनी हांव म्हळें तेगे सगलें कबडां सगलें घातलें मिसा. सो ताका लागून हिंगा वयर येयलो हांव. सो सगलें स्टकअप कोत्तालें घालतालें. सो मागीर हांवें सकयल येयलें. बाबागे न्यू हांगा आहलो तेगेलें आनी तें न्हू तेगे लायक पिनीफोर टायप एसो तेजे वयल्यान अशें घालपाचें आनी ती स्ट्रायप्स हांवें तेगे पोरू सकयल पडटा. हांवें म्हळें तें कितें लायतोलें प्रेस बटन तें आनी कितें जुगाड कोत्तो म्हळें. सो हांव तें कोत्तालें मागीर पिटर म्हणलो भायर या मातशें वेदरूय बरें आहलो न्हू. सो आयस्क्रीम खावपा या म्हणून लागलो आनी थिंग ओल्ड टावनानू एक बऱ्यो आयस्क्रीम मेळटा. हिंगा रेज म्हणल्यो वरायटीज आहाय तेंगेल्यो. सो बाबान मँगो घेयली. बाबान कॉफी घेयली. पिटरान मँगो आनी रसबॅरी घेयली आनी होय झगोटालो खावपा बेश्टो स्पून तोप पिता. सो मागीर हायल बी आनी मागीर येयलें. इट वॉज टायम टू कूक माय प्रॉन्स मॅरिनेट करून दवरलो ती. सो ती हांवें तें मागीर हांडें घायलें आनी मागीर तें बोल्ला लागलो मीर न्हू. तेका मागीर उदो इल्लें घालून रिन्स केलें तितून आनी पयलें हांवें बरें स्लो फ्लेमीचेर पयलें बरीं सुंगटां कूक जाय न्ही म्हणलें आनी मागीर हांवें हाय फ्लेम केली. सो तेजें उदो आहा तें सुकपा आनी तेका तें ज्यूस तितूंत उरपा आनी मागीर हांवें आयज लायक लंच हांवें स्टू केलोलो. सो बाबा लायतालें थिंगा तेका लायलें म्हणटरी हांवूय जेवपाक गेलें. मागीर तर म्हळ्यार मुगे चोय प्रॉन्सूय जालीं रेडी आनी हांवें म्हळ्यार हांव एक खातोलें आनी चोयतोलें केस जालें. ती फर्स्ट टायम केलें न्हू हांवें. सो म्हाका ट्राय करपा जाय आहलोली. सो हांव सोलतालें. सोलूंकूय मातशें इजी जालें न्ही कित्याक बरी वयल्यान ती कट गायलो न्हू आनी हांव खायलां न्ही इतुलें बोरें लागतालें. सारकी बरी जाल्ली फर्स्ट टायम केल्ली. सो इट वॉज टेस्टींग नायस. ओके. सो थँक्यू जॉयलट तूं शेअर केलो म्हूण हांवें केली ती मागीर. सो हेचो आतां मेळटा तुमकां. आज सांजचो टायम जाला. सो हांवें म्हळ्यार आतां कितें कोत्तोलें. सो सदां कांदे भजी बटाटा कापा सदां सेम खाताय. सो आयज म्हळ्यार कॅबेजी कोत्तोलें आनी एक पाटी हांवें केलोलें म्हळ्यार गोंया आसता हांवें केल्लें बरें जालोलें. सो म्हळ्यार हांव तें कोत्तोलें. सो आतां तें सगलें प्रिपेरेशन कोत्ता कांतून. सो हिंगे सगळे कॅबेज बी कातून जाले. सगळे मसालास बी ॲड केले तितून आनी बरें मिक्स केलें तें. उदक जाय जाल्यार ॲड केलें. जाय जाल्यार कोरपाचें मागीर. ओके. मागीर हांवें अशें कोत्तो डो एस रेडी जाता. मागीर थिंग तेल तापोवन दवरलो. तेंय गरम जालें मुगेलें. एक सायडी हांव म्हळ्यार मुगे चाव कोत्तोलें. बाबाकूय चाव लायक तेकाय केली आनी हिंगे तेन्ना म्हळ्यार तेलूय तापलें आनी मागीर हांव अशें कोन्न तें बोज कांटाय न्हू तशें करून हांवें मागीर तें सगलें गायलें. ओके. आनी ते बरें सारकें ब्रावनीश जावं पासून फ्राय करून दवरलें. ओके. आनी मागीर हिंग रेडी जालें काडपा रेडी तें आनी मागीर काडलें आनी मागीर थिंगा टिश्यू घायलोलो तितून हांवें काडलें. सो तें एक्स्ट्रा कितें ऑयल आहा जाल्यार एक्सेस तेका ओडोन घेतो म्हूण. ओके. सो मागीर हांवें तें प्लेटींगान बरें. सो मागीर तें मातशें मोव डेकोरेटीव दिसपा हांवें बरें प्लेटी काडलें आनी
सॉस बी कांय सायडी ओके कॅचअप सो जाले आमगे भजी बी करून सो च्या बी पिताय आमी आतां ती कॅबेजी पकोरा भजी केले न्हू तेज्या रेसिपी घालतले ओके हालनाले पोराचो हे केदो जात तें ओके सो मागीर ती घालतले शूट करून दवरलो हांवें थिंगा ऑलरेडी आनी सोमतें मागीर मेळत तुमकां बरी त्या बाबाकूय केल्या इल्ली च्या तेका लायक सांगची आनी पियेसन आपूण तो भायले हेवता ओके सो मागीर मेळत तुमकां च्या बी पिता आनी ओके सो हेचो मेळटा च्या बी पीन जालो म्हणल्यार आमगे व्हिडिओ एंड करतली सो व्हिडिओ एंड करचे पयलीं थोडे शाउटआउट्स आहाय ओके इस्टरा व्लॉग आयलो न्हय लास्ट सो जायते आनी कमेंट केल्ले तेजे आनी व्यूय मेळ्ळे बरे ओके सो थँक्यू तुमकां फर्स्ट ओली म्हणटा आनी आजचो ते शाउटआउट्स आहाय ते घेता ओके सो इमॅक्युलेट फेर्नांदीस वेनिसिया गोवन व्लॉग्स दॅट इज वेनिसिया फेर्नांदीस फॅमिली then AJ Vlogs Goa that is Andrea Barreto K2N family that is Cashly and Nadia Rosina Mascarenas Maria Angela Fernandez Life Story that is Plays Aviela Fernandez Ophelia Tyres Flavia Soris Valencia Silveira Carmina Menezes Irina Ricardo आणि João de Souza ओके थँक्यू तुम सगळ्या वन्स अगेन इतू लायक विशीस केले ते ब्लॉगाचे आनी जायते व्यूजूय मेळले म्हाका सो थँक्यू तुमकां अशें को सपोर्ट करीत रावय लागीं पावताय 1000 सबस्क्रायबर सो प्लीज कोण आजून सबस्क्रायब केला ते म्हाका प्लीज सबस्क्रायब करे ओके आनी आय होप तुमकां मुगाचो व्लॉग लायक जाला आसतलो सिंपल आहलो ओके आनी ती हांवें ऑलरेडी तुमकां सांगिल्लो न्हू लायक कॅबेजी पकोरा आहाय ती हांव ऑलरेडी रेसिपी हांव तुमकां शेअर करतलें आनी 2-3 ब्लॉग हांव ओके सो हिंगा आमगे व्हिडिओ एंड कोता आनी कोणे आजून सबस्क्रायब केला ते म्हाका सबस्क्रायब कराय लायक कराय शेअर कराय आनी कमेंट करपा विसरो नाका ओके टील देन विल टेक केअर एंड बाय बाय आय विल सी यू ऑल इन द नेक्स्ट व्लॉग बाय